तुमकां गोंयभर गोंयांत खबर आसतली की आयच्या हेजेर आमचें गोंय कशें काबार करूंक सोदतात पळय ते 17(2) आनी 39(a) हो एक नेवो कायदो हाडून हेंच्यांनी गोंय काबार करपाचो प्रयत्न केला आनी तितून मेन कोण आसा एक रिटायर जाल्लो राजेश नायक TCPचो डिपार्टमेंट जाल्लो दुसरो परेश रायतोंडे वो आर्किटेक्ट तसोच तो ते कमिटीचेरूय तो मेंबर म्हणून आसा आयज 16B वो एक्ट हायकोर्टान आमी चॅलेंजींग घातलेलो आनी 16B वो आयज पासून हेचे फायनल रिजल्ट जावना तो अजूनही कोर्टान आसा तो आसतना हेंच्यांनी 17(2) वो नेवो एक कायदो काडलो आनी तेजेर हेंच्यांनी गोंय काबार करपाक प्रयत्न केलो जेन्ना लोकांनी परचेन जेन्ना आवाज केलो की 17(2)चेर नागोंग फुडें सरले म्हणून कोण विश्वजीत राणे तेन्ना हेंच्यांनी एक न्यायिक रूप घेतले तो बंद केलो म्हणून पूण ना ते अजूनही चालू आसा तेच्या उपरांत आतां तेंच्यांनी 39(a) म्हणून काडले हे न्याय कितें काडले आतां तेजेर हेंच्यांनी आतां सगळो आमच्या पिल्ल्यान 3 लाख स्क्वेअर सुवात तेंच्यांनी शेतां हाडलेली दोंगर चेंज ऑफ झोन करून सोडले हेजेर 72चेर 17(2)हेजेर सालिगांव कॉन्स्टिट्युशन तेणी तेंच्यांनी 3 लाख स्क्वेअर सुवात हे केल्ली आसा तुम्ही पळयात जोरी तर आमच्या पिल्ल्यान सालिगांव मतदारसंघात तर 3 लाख सुवात हे केल्या जाल्यार गोंयान हेंच्यांनी कितले केले आसतले तो तुम्ही आयकला आसतले विश्वजीत राणेन कितें म्हणलां एका हेजेर आपले मुलाखतीन की आपणाक सेंटरान वोट दिला म्हणून आपण हे चलयता म्हणजे हांव विश्वजिताक विचारूंक सोदता सेंटरान तुका कितें करूंक दिला गोंय काबार करपाक दिला तुका जो मंत्री गेला पळय ते गोंय काबार करपाक तुका सेंटरान धाडला म्हणजे आमी सेंटराक जल्लिकात धाडटा तूं तांकां सगळे चेंज ऑफ झोन करांची हितून सगळे आसा CM आसा प्रमोद सावंत आसा तो राजेश नायक आसा गायकोंडो आसा मागीर आमचो विश्वजीत राणे हे सगळे मेळून आयज गोंय काबार करपाक फुडें सरल्या तेका लागून आमी पिल्ल्यान सिटीजन फोरमान काल 17(2) आनी 39(a) हे पेटिशन आमी हायकोर्टान घातलेलें आसा आनी आयज ते एडमीट जावन फाल्यां ती केस उबी जावपाची आसा हे आमी चॅलेंज केल्या 39(a) आनी 17(2) ही चॅलेंज केल्या हायकोर्टान आनी ही आयज एडमीट जाल्ली आसा आनी फाल्यां आमकां डेट दिल्ली आसा सकाळी मॉर्निंग फाल्यां कितें हियरिंग फर्स्ट हियरिंग अपीयरन्स आनी तितून पार्टी कोणाक केला तुमी सगळे पार्टी आमी रिस्पोंडंट ते कितले जाण थोडे ना 18 जाणांक केले आमी 18 TCP आसा मागीर आमचो म्हापश्यां TCP आसा गव्हर्मेंटाक आसा म्हणजे अशें जितले पळय आहा न्हू गव्हर्मेंट हे आतां तांकां सगळ्यांक केल्या सगळे ब्युरोक्रेट जे सगळ्यांक इन्क्लुडिंग द पंचायती केल्या फायल केला ती एंटायर गोंयान खातीर फूल गोंया खातीर म्हणजे 39(a) आनी 17(2) म्हणजे हे सगळो कायदो आहा तो गोंया खातीर लागलो न्हू गोंय लुटपाक हाडले न्हू हेंच्यांनी काय नासलें हांव तुका सांगता न्हू प्रमोद सावंत हो गोंयकार न्हू हो फाल्यां पडलो काय ना इलेक्शनाक हे सगळे जिखतलो आनी पळटलो हे पळय आहा न्हू हे फक्त गोंय काबार करपाक गोंय लुटपाक गोंयान येयल्या आनी काय ना हांव इतलेंच म्हणटा तुमी आयज पळय हें करता ते आमचे फाटली पिळगी कितें दवरला तुमी आयज सगळे येता तितले दिल्लीकारांक तुमी व्हरता येता तितले दिल्लीकारांक पुणेकारांक सगळ्यांक वयल्या गोंया भायल्यान हाडून तुमी गोंयान व्हरता आमच्या गोंयकारांक कितें आसा विश्वजीत राणेचें कितें एक नंबर 14 विश्वजीत राणो
उलयता एक करता दुसरे. तो सांगलो 17 बंद केले आपले. खंय बंद केला? चालू आहा अजूनही. बंद करूंक ना. तेका लागून आमकां वयचें पडलें. तुमकां खबर आहा आमी 2011 फादर बिस्मार्क हेका घेवन आमी RP21 चॅलेंज केल्ली. तुका खबर आहा. तशेंच 16 बी आमी चॅलेंज केल्ली आनी आतां 17 to 39 हे आमी चॅलेंज केला. 16B तेजो खंय पावला तें अजून फायनल जावंक ना. पळय न्हू ते जे आमचे पळय आमचो मसालो पळय आमी घातलेलो न्हू हेका पेटिशनाक एविडन्स पळय हाडलेले ते पळोवन तेंचे गव्हर्मेंटाचे एडवोकेट पळय एकलोय ना आन्सर करपाक ना तेंचे कडेन. अजूनही ते तशेंच आहा. ते आसतना पेंडिंग आसतना फायनल जावंकूच ना. ते आसतना हेंच्यांनी 72 कशें काडले?